दिवचलच्या नव्या बायपासार वाठादेव जंक्शनार कार आणि स्कूटरी मदी अपघात जालो। या अपघातात 2 जण जखमी जाल्यात। 2 वर्सां पिरायेचे चली सुरक्षित आसा। मुख्यमंत्र्यान हालीच उक्तावण केल्लो हो बायपास अपघाताची सुवात जावपाक लागला। वाठादेव आणि वाळशीच्या दोनूय जंक्शनाचेर सिग्नला आणि स्पीड ब्रेकर घालत थळाव्यांनी मागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। एक अर्ध्या वरा पयलीं हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा जो वाळशी जंक्शन नवीन बायपास जो जाला बिचोले त्याच जंक्शनाचेर आमी फाटीं म्हटलेले हांगातलेच आमी दाखयल्ले की हांगा स्पीड ब्रेकर जाय तशेंच एटलिस्ट लोकांक सोयी खातीर सिग्नलां जावपाक जाय नाल्यार एक्सिडेंटाचें प्रमाण जें आसा तें हांगा ह्या जंक्शनाचेर वाडटलें। आयज हेचो प्रत्यय आयिल्लो आसा। आयज एक्सिडेंट जालो हांगासर जो बिचोलच्यान सांखळे वटेन स्कूटर वालो वयतालो आनी ताच्या फाटल्यान ताची बायल बशिल्ली आनी 1-2 वर्साचे भुरगे तांचे कडेन आशिल्ले आनी एक कार जी बायपासार भितर घेतना तेणें ताका हिट केलो आनी तातूंत स्कूटरीचेर जी 2 जाणां आसली ती इंजर्ड जाली। लकीली जे 2 वर्साचे चली आशिल्ले ते सेफ जाल्ले आसा पूण तांकां बरोच मार बसलेलो आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण तांचे जो मेल आसा तेजो पांय मोडला ताचे बायल जी आसा ती बी इंजर्ड जाल्या। हे जे जंक्शन आसा ते सामकें धोक्याचें आसा। हांगा सिग्नल तशेंच स्पीड ब्रेकर येवपाची खूब गरज आसा। हो जो नवीन बायपास जाला तो एक हॉटस्पॉट जाल्लो आसा एक्सिडेंटाचो। हांगा बारीक मोठे 6-7 एक्सिडेंट सद्या तरी जाल्या। अजून 1 म्हयनो निघतो जाता हे इनोव्हेशन करून ह्या बायपासाचें आनी इतके एक्सिडेंट हांगा जाल्लेले आसा। तशेंच वाळशी सायडीकूय एक्सिडेंट जाल्लो पूण कोणाक अशें मरण अशें येवंक ना पूण आयचो हो एक्सिडेंट सामको मेजर आसा कित्याक 2 जाणां सामकी इंजर्ड जाल्या। हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक लोकांची मागणी आसा की ह्या जंक्शनाचेर स्पीड ब्रेकर तशेंच सिग्नलां येवपाकूच जाय नाजाल्यार दिसान दीस हे जंक्शन धोक्याचें जातलें आनी हांगा एक्सिडेंटाचें प्रमाण वाडत रावतलें। हो जो बायपास जाला एक सोयीची पूण हाजेर सुरक्षितताय अशी कांयच करूंक ना। मदीं म्हणटाले की इनकम्प्लीट आसून सुद्दां इनॉग्रेशन जालां ते सामकें करपाक जाय तेन्नाच हांगा जे एक्सिडेंटचें प्रमाण आसा तें कमी जातलें। हांव म्हणटा की तांचे बायपास केला हायवे रोड केला ते टोटली रॉंग आसा कित्याक हांगासून टर्न मारता ते तांकां स्पेस बरोबर ना आनी एक्सिडेंटां जायते जावपाची शक्यता आसा। हांव सांगता प्रशासनाक की तुमी लक्ष घालपाचें रोडाचेर आनी लोकांचे लायफ व्हरपाचे पयलीं तुमी हें करपाचें डिसिजन घेवपाचें म्हाजें म्हणणें आसा। आतां हांव पयलो एक्सिडेंट जाला आनी कितें एक्सिडेंट जावंक शकता। लास्ट टायम थंय तो हे गेलो तो कोलॅप्स जालो रोडाचेर जालो तो बी जावपाक जालो व्हडलो एक्सिडेंट तर देवाचे हेतून हे जालें की कोण थंय इंजर्ड जावंक ना। हांव म्हणटा प्रशासनान गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाचें आनी हें करून हे करपाचें। आतां हांगा पळय हांगा एक एक्सिडेंट जाला मोटरसायकल आनी एक कारचो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी।